12 ऑगस्ट 2024 हांवें एक मेमोरेंडम साउथ गोवा कलेक्टराक दिल्लो, जातून आमी ट्रॅफिक कंजेशन आनी हेवी ट्रॅफिक मुवमेंटा बद्दल बरयल्लें. तांकां कितें मडगांवकारांक प्रॉब्लम फेस जाता ते आमी तांकां त्या लेटरान दाखोवन दिलें. ही ताची कॉपी. आनी आमी ताचे बरोबर काही सजेशनां सोल्युशनाय दिल्लीं जाता जाल्यार करपा खातीर, विच वॉज प्रॅक्टिकल. ती करपाक व्हडलो काय त्रास जावचो नाशिल्लो. तातूंत आमी एक सांगिल्लें म्हणटे जी स्कुलां शिफ्ट करपाची आसा दवरले ती बेगीनच्या बेगीन प्रायोरिटायज करचो म्हणून प्रोसेस. आनी ती शिफ्ट जाली जाल्यार एक मेजर ट्रॅफिक कमी जातलें. मडगांव 30% तरी फरक पडटलो. दुसरें जे पार्किंग डिमार्केशन करचें म्हणून 2 व्हिलर 4 व्हिलरांचें तें सारकें एक सिस्टम बसोवची म्हणून हें करपाक. आनी बोर्ड जे सगळे तुटून पडल्या ते बी परत मातशें लावन सगळें पेंट करून घेवचें म्हणून. तिसरें आमी तांकां सांगिल्लें बस स्टॉप्स नोटिफाय करचे आनी बसी बस स्टॉपाचेरूच रावता हें मातशें पळोवन घेवचें. एक सिस्टम लावची, कित्याक मदींच रावता आनी मागीर ट्रॅफिक कंजेशन जाता. ते एक सिस्टम बसयली जाल्यार बरें पडटलें म्हणून. आनी एक मेजर दिल्लो म्हणटा तो ओल्ड बस स्टँड जो आसा मडगांवचो ते बेगीनच्या बेगीन रिनोव्हेशन करचें. ती शेड एक पडिल्ली ती मातशी सारकी रिनोव्हेट करून तांकां बसपाक बी सिनियर सिटीजन्सांक जागो करचो म्हणून. आनी इवन भायरचो जागो आसा तो पार्किंगाक युटिलायज करचो म्हणून. आतां हे दिवन 5 म्हयने जाले आनी आमकां पयर 29 जानेवारीक हाजी रिप्लाय आयले 5 म्हयन्यान. आनी तातूंत ती डीवायएसपी ट्रॅफिक साउथ गोवान डेप्युटी कलेक्टराक रिप्लाय दिले. हातूंत एक गोष्ट दिसून येता की सरकार आनी आमदार आनी सगळे डिपार्टमेंट कोणूच मडगांवचेर सिरियस ना. हे जे इश्यूज आमी काडल्या ते कोर इश्यूज मडगांवचे आनी बारीक बारीक इश्यूज जे लोकांक डे टू डे त्रास जातात. ताजेरूय जर तुमी काय सोल्युशनां दिल्ली पासून घेवपाक शकनात जाल्यार हाजेर आनी ही खूब चुकीची गजाल आसा. ताजेर आनी आमी काय उलोवपाक शकनात. दुसरें, ही एक्चुअली सगळी जे जितले प्रॉब्लम्स आसा इश्यूज आसा ते आमी घेवप न्ही, ते हरशीं घेवप आमदारान. ते आमदार कित्याक घेना तें म्हाका खबर ना. कित्याक तो सॅलरी जर घेता तो सगळ्यो फॅसिलिटीजूय घेता, पर्क्सूय घेता ते ताका गव्हर्मेंटा कडल्यान मेळटा. आतां हे प्रॉब्लम सॉल्व करपाक मडगांव डेव्हलप करपाक घेता काय आपल्या नेपोटिझम प्रमोट करपाक घेता हाचो एक मोठो प्रश्न पडटा. दुसरें, ह्या लेटरान तांच्यांनी आनी एक सांगलां. 2 गोश्टी आसा. एक, पयली मॅक्झिमम ट्रॅफिक कंजेशन कितें जाता बिकॉज गव्हर्मेंट ऑफिसीस मडगांव चड आसा. आतां अशें जर आसा जाल्यार जेन्ना मातानी साल्दाना कॉम्प्लेक्स बांदिल्लो तो बांदिल्लोच ताका ही सगळी ऑफिसां थंय शिफ्ट जावची म्हणून. आतां ती जर अजून शिफ्ट करूं ना जाल्यार हातूंत परत 2 प्रश्न येता. एक म्हणटा तें थंय प्लॅनिंग चुकला काय, सारकें जावना काय इट इज अंडर युटिलायज्ड, हो मोठो प्रश्न पडटा. आतां हाजेर मातशें तांच्यांनी लक्ष घालपाक जाय. आनी दुसरें, जी शेड 5 म्हयन्या पयलीं ओल्ड बस स्टँडाचेर पडिल्ली ती आतां रिपेरिंगाक घेतले खंय. म्हाका दिसता आनी परत एकदां पडपाक बी रावला सायडींतली शेड. सो हातूंत हांव एकूच रिक्वेस्ट करता कलेक्टराक की तांच्यांनी मातशें सिरियसली हाजेर एक्शन घेवची. कित्याक हे चड व्हडले इश्यूज न्ही. हे बारीक बारीक पार्किंग, ट्रॅफिक कंजेशन, हे बारीक बारीक इश्यूज जे लोकांक त्रास जाता डे टू डे. आनी आतां आमदार घेना जाल्यार एटलिस्ट हाजे कलेक्टरा कडेन मागता, सरकारा कडेन मागता की मातशें लक्ष घाला म्हणून भितर. कित्याक आमी जेन्ना सांगिल्लें की मडगांव ट्रॅफिक कंजेशन जाता ताका आनी एक रिजन आसा म्हणजे ट्रॅफिक पुलीस आमकां कमी आसा, ते मातशें वाडोवचें म्हणून. ताजेरूय कोणे फुडें कांयच करूं ना. आनी हांव आमदाराकूय सांगता की ही शूड एडमीट की इज इनकॉम्पिटंट, जायना ताजे कडेन कामां म्हणून करपाक. आनी एक सांगता, मडगांवच्या आवाजाच्या बॅनरा अंडर आमी हे इश्यूज घेत रावतले, फॉलोअप करत रावतले आनी जाय पडल्यार मडगांवकारांक घेवन आमी रस्त्याचेरूय येतले. हांव आतांच वॉर्निंग दिता सरकाराकूय बी आनी डिपार्टमेंटाकूय बी आनी आमदाराकूय बी की तांच्यांनी हाजेर बेगीनच्या बेगीन स्टेप घेवचे, बेगीनच्या बेगीन हाजेर एक्शन घेवची आनी हे सगळे प्रॉब्लेम जाग्यार घालचे आनी मडगांवकारांक आमकां रिलीफ दिवची. तुम्ही पळयतात GNH.